सच्चे गुरुवे निवारा आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेत झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 69 verse 33 उतार आमकां ह्या सकाळच्या वेळा दाविदाची किर्तनांत आमकां म्हणटा की 80 आणि 1 दिसाची ही भासवणी जावन आसा. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्यांचे मागणे आयकतलो. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्यांचे मागणे आयकतलो. मागीर म्हणटा की बंदेंत असले आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. तिरस्कार करिना. आज म्हज्या मगाच्यान 80 आणि 1 दिसाच्या बसवणेच्या दिसा आज सेंट पीटर आणि सेंट पाऊल तांची फेस्ताचो दीस जावन आसा. आज प्रत्येक तरान देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया आणि सोमेची दैवीक सकत आज आमी अनुभव करया. प्रत्येक ताका अर्घ दिता आसतना मागया मोगाळा बापा आयचे दीस तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता. कित्याक तूं आमच्या सांगात आसाय. हर एक दीस आमच्या मागण्यांक तूं कान दिवन आसाय बापा. तुज्या दैवीक सक्त्यान आज आमकां बोर आयचो दीस आमचो तूं चलोवन व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. म्हज्या मोगाच्या न्हू इकडे वाचचे आमी प्रत्येक तरान Acts of Apostles chapter 12 verse 1 to 11 धर्मदूताच्या कृत्यांत 12 वळी 1 ते 11 म्हणशेकडे वाचचे आमी. त्या वेळार हेरोद रायान पवित्र सभेच्या तोंड्या सांद्यांक दोगदूंक सुरू केले. जुआंच्या भावाचे जाकोबाचे ताणे शीस कापयले. ही करणी जुदेवांक मानवली ते पळयोवन पेद्रूक धरोंक तो फुडें सरलो. हे बेकामीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडले. पेद्रूक ताणे धर बंदेन गेलो आणि ताचो पारो करूंक सोग शिपायांचे 4 पंगड. पेद्रूक सोग शिपायांचो 4 पंगड ताणे दवरलो. पास्क परपे उपरांत ताका लोकांचेर हाडचो म्हणून हेरोदीन आलोचन केली. पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तेर आता म्हणटा पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तेर आसता आसतना ताचे पसत पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा हुजीर सडत आसताय. पेद्रू खातीर पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवाच्या हुजीर सडत आसले. म्हज्या मगाच्यान आज आमी कोणा खातीर मागता
देव आमकां वर्त्या देण्यान वर्त्या फळान वर्त्या सक्त्यान भरतलो. कित्याक म्हळ्यार पेद्रू बंदेंत आसता आसतना पेद्रू कश्टांत आसता आसतना पवित्र सभेचे मागणे देवाच्या मुखार सडत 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 आसले. केदळा आमच्या घरांत कश्ट येयले, तुजो घोव समस्येक वळख जाला, तुजी भुरगीं समस्येक वळख जाला, तुजे मागणे आनी सडय आनी सडय आनी सडय. आता अर्ध घंटो मागणे करते जाल्यार तुज्या कुटुंबात समस्या येयला, तुज्या घोवा खातीर तूं आनी 1 घंटो मागणे कर. आज तुज्या कंपनीत कितें समस्या येयला, तुजे मागणे वाडय. तुज्या वाड्या समतीन कितेंय आज समस्या आसा, तुज्या मागण्यात मागणे वाडय. कित्याक हांगा म्हणटा ही ओळी 5 पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तार आसता आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचे मागणे घालनासतना आसतना देवा हुजीर सडत सडत आसले. ताचे खातीर रात आनी दीस पवित्र सभेचो लोक रात मागतलो जावं फुडो तांचे मागणे देवा मुखार सडत सडत आसले. आमी कोणा खातीर मागता देवाच्या मुखार आमचे मागणे सडत सडत वयर वेता आनी देव आमच्या मागण्याक कान दिता. त्या खातीर आमचे मागणे केदीस व्यर्थ जायना. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया तोबीत चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 पळया. त्या सुवातेर तोबीत देवा लागीं मागता. कित्याक म्हजे दोळे अंधले जाला. हांगा 7 काजारां जाली. त्या वेळार 7 घोव पयल्या राती मरण पडटा. त्या वेळार ते देवा लागीं रडोन मागता. हांगा म्हणटा पळया तोबीत चॅप्टर 3 वर्स 16 17 वाचचे घडी. त्याच घडये देवाचे महिमे मुखार त्याच घडये देवाचे महिमे मुखार हांच्या दोगांच्या प्रार्थनेचो स्वीकार जालो. म्हळ्यार तोबीताचे आनी साराचे मागणे देवाच्या मुखार सडत सडत वयर गेले. पळय भो अपूर्बायन म्हणटा हांगा कशे पवित्र सभेचे मागणे पेद्रू बंदेंत आसतना देवाच्या मुखार सडत सडत वयर गेले की हांगा पळया तोबीतान मागले मागणे हांगा सारान मागले मागणे दोगांयचे मागणे हांगा म्हणटा की आमकां त्याच घडये देवाच्या महिमेच्या मुखार हांच्या दोगांयचो प्रार्थनेचो स्वीकार जालो आनी दोगांयकी बरी करूंक देवान राफायल म्हणल्या देवाच्या दुताक धाडलो. अपूर्बायेचे पॉइंट्स आमचे मागणे कितले वयर वेता ते आयकून शांत न्हिदोन बसना. बिलकुल ना बिलकुल ना. देव हर एक घडी आमचे मागणे आयकतलो जावन आसा. कित्याक हांगा तोबीताचे मागणे हांगा साराचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार सोडून वयर गेले आनी तांचे मागणे देवान स्वीकार केले आनी देवान राफायल म्हणल्या एका दुतांक धाडलो तांकां आदार दिवंक तांकां बरें करूंक तांची वाट उक्ती करच्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू परतून पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 49 वर्स 50 पळया श्रद्धक मेशक एबेदन डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 49 to 15 हांगा म्हणटा की श्रद्धक मेशक एबेदनगो दोगांय जाणां उच्याच्या आकट्याच्या मुखार उबे रावता आसतना देवान आपल्या दुतांक धाडले. वाचचे आमी पण सर्वेस्पराचो दूत अजारिया आनी ताच्या संगात्या सोय आसचे खातीर आकट्यान देवलो आनी ताणे आकट्यांतलो उजो भायर वचसो केलो आनी आकट्या भितरलो जागो देवान भरलेले वारे वाळटा तो जागो सो केलो. उजो तांकां कांयच लागलो ना आनी ताचे वरवीं तांकां कसलेंच वायट जालें ना. कित्याक म्हळ्यार हे बऱ्या रितीन आमच्या जिवितांत उडा आसतालें. कित्याक म्हळ्यार श्रद्धक मेशक एबेदनगो सकाळी दनपरां सांजे जिव्या देवाचे आराधन ते करतले. देवाच्या भायर खंयच्याय वस्तू खंयच्या मनशाक खंयच्या वस्तूक न्हय ओन्ली देवाक आराधन करतले. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टाच्या वेळार ती उज्यान पडच्या पयलेच देवान आपल्या दुतांक धाडलो. त्या उज्यान एक थंड वारे तेणें त्या सुवाळाशे केले. तांचे केस पूण लसनासतना देवान आपल्या भक्तांक सुरक्षीत तरान राखले. परतून या म्हज्या मोगाचे न्हू धर्मच्या कृत्यांत 12 ओळी 6 वाचचे आमी एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 12 वर्स 6 कंटिन्यू करया. हेरोदीन पेत्रूक लोकांचेर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेत्रू दोग फार्यागारामध्ये न्हिदोन आसलो. 2 सांकलीन ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दरवट्या सरशी
पारे राखण करून असले वळी 7 अशें आसता एकाच दिसांनी ताच्या बगलेक सर्वेस्परसो एक दूत उबो रावलो सर्वेस्परसो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेलो त्या कुडान उजवाड फंकलो आणि त्या कुडान उजवाड फंकलो त्या दूतान पेद्रूच्या कुसाळाक थापडले आणि ताका जागो त्या दूतान पेद्रूच्या कुसाळाक फापडले आणि ताका जागोन म्हळ्यार उठ वेगी उठ तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकळ्यो निकळ्योन पडल्यो आणि दूतान सुरक्षीत थरान त्या स्वतांतून भायर व्हरून थंय तावन पेद्रूक वाचयले. म्हज्या मगाच्यान कारण सगळ्यांचे मागणी कारण पेद्रूचे नितीवंतपण कारण पेद्रूच्या भितर असल्या त्या देवाच्या मोगाचे आकटे पेद्रूचे काळीज देवाच्या मोगान लासून असले त्या खातीर तो आडपडून आसलो बंदेंत पवित्र सभा रात आनी दीस ताच्या खातीर मागून आसली. आज आमची पवित्र सभा रात आनी दीस तुज्या खातीर मागून आसा. आज म्हज्या खातीर तुज्या खातीर पवित्र सभा मागून आसा हर एकल्या खातीर. त्या खातीर आमी कितले वायट तेतून वाचते आसा आज म्हज्या मगाच्यान आमी पवित्र सभे खातीर मागूंक जाय संवसारांच्या लोकां खातीर मागूंक जाय गरजेवंत खातीर मागूंक जाय कश्टताल्या खातीर मागूंक जाय. आज पळया कॅन्सर म्हज्या कितलो लोक कॅन्सर आसा जल्माल्ले भुरगे 8 घंटेच्या ऑपरेशनान पयर वळवळून आसले ऑपरेशन ते बऱ्या रितीन जाला अजुनूय ऑब्जर्वेशन दवर नासात 8 घंटे जल्माल्ले भुरगे मात्र 8 घंटे ऑपरेशन चिंता. म्हज्या मगजचे ल्हान भुरगीं कॅन्सरान वळवट आत्तां सारको आसलो फाल्यां टेस्ट करतना कॅन्सर आमचे नांवां भरोवन गेलात. हर एका फ्रायडे 3 to 4 एक मोठो उपास करून सांगा एकामेकाक कितली नांवां लायव्ह चॅट करता आसता त्या दिसा आनी 1 घंटो 3 to 4 म्हज्या मगजचे न्हू एवकरिस्टच्या आराधना कितलो लोक उपास करन आसा सुमार 14,500 लोक लायव्ह त्या दिसा मागण्यार आसता आनी कितलो लोक बऱ्यापणान जोड घेते आसता त्या दिसांनी. आज एक आपुरबाईची टेस्टिमनी तुमी आयकतल्यात. म्हज्या मगाच्या 9 वर्सां जावन ह्या जोड्यांक भुरगीं नातली आज जवळी भुरगीं देवान तांकां प्राप्त केला. ह्या गेल्या त्या ब्रेस्तारा ते मागण्याक आयिल्ली ताणें आपुरबायन टेस्टिमनी दिला आनी तिचे सासूमाय कॅन्सर म्हणून सांगलें जांफ्रो पळय ताची टेस्टिमनी आयकाय तुमी कित्याक म्हणल्यार रे कित्याक ही टेस्टिमनी दिवन आसा सोम्यान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर कित्याक 3 to 4 तुमी संवसारांतल्या जण एकल्या लोकां खातीर मागतात 14,000 लोक एकामेका खातीर मागता आसतना येवकरिस्तांतलो जेजू तांच्या समस्येंतावन तांच्या कश्टांतावन तांच्या दुखांतावन तांच्या इरारतावन तांच्या बेजारांतावन सुटका लाभयतालो. पवित्र सभे खातीर पवित्र सभेन पेद्रू खातीर मागता आसतना ते मागणे देवाच्या हुजीर सडत गेले आनी पेद्रूक वाचोवच्या खातीर देवान आपल्या दुताक त्या सुवात धाडले. बंदेतावन सुरक्षीत तरान पेद्रू भायर गेलो. तोबिताक आनी साराक तांचे समस्या परिहार करचे खातीर देवान राफायल म्हणल्या दुतांक धाडले. श्रद्धक मेश अबेदनगो उच्चान पडच्या पयलेच देवान आपल्या दुताक त्या सुवात दाण त्या उच्चात राखून व्हेले. तर म्हज्या मगचे न्हू सेम देव ह्या दिसा म्हज्या आनी तुज्या कुमक्याक आसचो ना गी सेम देव म्हज्या आनी तुज्या आदाराक रावचो ना गी सेम देव म्हजे आनी तुजे कश्ट परिहार करचो ना गी सेम देव म्हजे आनी तुजेर आयली अनवरां काण पयस उडोवचो ना गी. तर हांवें तुवें रात आनी दीस टायम आसल्या वेळा संवसारांतल्या कश्टांतल्या लोकां खातीर मागूंक जाय. कॅन्सरान आसल्या खातीर वळवळटल्या खातीर काम नासल्या खातीर दुकान आसल्या खातीर बेजारान आसल्या खातीर रिणान आसल्या खातीर ती सगळी म्हजी आनी तुजी भाव भयणी जावन आसा जाती कातीच्या लोकां खातीर आज माग्या सगळो लोक आज सोम्याच्या कृपेन बरोवन दी. आज एक घडीभर आमचे तोळे धांपया. ह्या कांतारान भाग घेता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पयली टेस्टिमनी ह्या 9 वर्सां भुरग्यांतल्या ह्या जोड्याची टेस्टिमनी आमी आयकुया.
सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सांस तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सांस तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो. Praise the Lord. मुझे नाव सॅली मेंडोन्सा. म्हाका टेस्टिफाय करपाक की आमी ब्रदराकडे मुसू पिटिशन घेतला म्हज्या मम्मी स्पेशली आनी 9 वर्सां म्हज्या ब्रदरान म्हाका 2 ट्रीट जाले मुसू कश्टान आनी म्हजी सासू मागीर कॅन्सर जाल्लें आनी नाव शी इज कॅन्सर फ्री and also my father recently had a surgery and that time his surgery successful so we want to give all glory and praise to God. Thank you. हांव जीन गोम्स उलयतां. हांव ह्या भुरग्यांच्या लागून एक वस्तू मागलें आनी म्हज्या वडाक गोड म्हाका दिल्लें ताच्या उपरांत ही दोनी भुरगीं जल्मलीं आनी आतां म्हज्या घोवाचें ऑपरेशन जाल्लें एक 6 दिसां पयलीं मागीर हांवें ब्रदराक मागणें मागलें आनी म्हज्या कजन भावान मागणी सांगलें आनी ब्रदरान म्हाका वडाक गोड दिलो आनी हे सर्जरी मस्त रिस्की सर्जरी आसली ताची सर्विकल स्पायनची सर्जरी आसली ताची 2 हाडांय कट करचे पडले पण ती सगळे ऑपरेशन व्हडलें सक्सेसफूल जालें आनी सगळें बरें आसा तो चलता उलयता सगळें So I want to praise and thank you and I want to thank the team of Brother Prakash for doing a wonderful miracle in my life. Thank you so much. चिकमंगळूरतान उलयता. हांव म्हजी टेस्टामनी दिवंक आशेतां. म्हजें काजार जावन 2 वर्सां जालीं. काजारा जिवितांत बारीक समस्या आसले. घोवाक सम काम नासलें, पयशांची समस्या, घरा समस्या आसले. आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां आमच्या काजारा जिवितांत देवान आशीर्वाद वतल्यांत म्हज्या घोवाक बरें काम मेळ्ळां बायला घोवांत पुरो समस्या देवान परिहार केल्यात. इतलें व्हडलें अजाप केल्लो धन्य देवाक हांव काल्लतान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुज्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. पांच पासून आमी जण एकले सांगत उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोकोर दिता. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक घरचे वंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. साम चॅप्टर 34 वर्स 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता.
सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. थोड्या दिसा पयलीं म्हज्या धाकटूच्या काजराचे संभ्रम आसलो. ह्या खातीर मागोवंक हांवें डिवायन मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी दिले वर्ड ऑफ गॉड आमी कुटुंबादारां सदांच रिपीट करनासल्यो. धाकटूचे काजराचे कार्य कसलीच अडकल उणेपण जायनासता. सिंपल जाल्यारय बऱ्या रितीन जालें. काजरा विशयान आमच्या कुटुंबांत जाली थोडी विशेश गडितां हांव सांगूंक आशेतां. धाकटूच्या काजराक कुटुंबादारांनी उदार मनान ताका कुमूक दिलो. काजराच्या पयले आनी काजरा दीस पिरकेजर जावच्या सगळ्या कामाक आमच्या विगार बापान धाकटूक मोगान सांगात दिलो. धाकटूक 12 वर्सां जावन आमी लायफ पार्टनर सोदून आसल्यो. एका विगार बापा मुखांत्र जेसून ताका लायफ पार्टनर फावो केले. 12 वर्सां जावन मम्मीची एक भांगार आमी कितले सोदल्यारय आमकां तें मेळूंक नातलें. धाकटूच्या काजराक थोडेच दीस आसतना तें भांगार मम्मीक आजापी रितीन आमच्या घरच्या माडा मुळांत मेळ्ळें. एक आजापत मनीयत. धाकटूचे काजराचे कार्य सोमतेत आकाश सगळो मोडांनी भरलो आनी जोर पावस आयलो. पूण तो पावस आजापी म्हणल्यार बरें आमच्या आनी आमच्या बगले नासल्या थोड्या घरा कुशीन मात आयलो. दुसऱ्या खंयच्याय जाग्यार त्या दीस पावस पडूंक ना. हे एक काजरा दीस घडले विशेश गडीत मनीत. ह्या सर उपकारा खातीर हांव म्हज्या धन्या देवाक काळजां जावन अर्घां दिता. अर्घां तुका सुमया जेजू, ओगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घां तुका सुमया जेजू, ओगलाप तुका सुमया जेजू. हांव शांती मिरा रोडतावन हांव म्हज्या फ्रेंडाची साक्स दिवंक आशेता. म्हजे फ्रेंड भायल्या गांवांत काम करनासले. ताका मस्त विजाचे प्रॉब्लम आसले. विजा नातले वरवीं ताका गांवांक येवंक जायनातलें. ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालूंक. हांवें तांकां पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते रिपीट करनासले, हांव ते रिपीट करनासले. विकीन्स विकी ताका विजा मेळ्ळी आनी ते गांवांक येवन पाटी परत ताच्या कामार पावले. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या एंटायर टिमाक देव आशिर्वादांनी भरूं आनी तांच्या मिसावांत दाराळ बेसांव घालूं. अर्घां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया. एकडे आमच्या दोळ्यां आमी धांप्या वेळार सुमयेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज माग्या विशेष रितीन संवसारांत आज कश्टांच्या आज कॅन्सर किमो दिवंक आसा, कोणाक वळवळून आसा, दुकान आसात, इरारान आसा, बेजारान आसा, तांकां जाण एकल्यांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. माग्या आज कश्ट जातल्या सगळ्या लोकांक खातीर दुकान आसल्या जाण एकल्या भावंडांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आज कोणें माग म्हणला त्या जाण एकल्यांक सोमयेचे ते समर्पीत करया. सोमयेची दैवी सकत जण एकल्याच्या देवणीचे खातीर विशेष रितीन माग्या. मोगाळा बापा आमच्याले माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जण एकल्या आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर, कृपेन भर म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ आज ब्रेस्तां जावन आसा. दनपारां 12:30 थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. तशेंच सांजे 6:30 थावन 7 मे 7 थावन 9:15 विशेष आराधन मागणें आसतलें. तशेंच जुलयाच्या 1 तारखेर शनिवारा सेंट्स आन चर्च मजगांव रेसिडेन्सी हॉल थंय सकयल हॉल आसा थंय 6:30 थावन 8:30 वरां पर्यंत अर्घ्या वांकडी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन पिडेवंता खातीर, कश्ट जाल्या खातीर, जण एकल्या खातीर विशेष मागणें. सांगा एकामेकाक येया. आनी जुलयाच्या 3 तारखेर सोमारा ज्ञान आश्रम अंधेरी सांजे 6 थावन 8 वरां अर्घ्या वांकडी आराधन आसतलें. थंय तुमी येवयात. जुलयाच्या 5 तारखेर बुधवारा सेक्रेट हार्ट चर्च अंधेरी टायमींग 7:30 थावन 9 अर्घ्या वांकडी शिकून विशेष आराधन जाण एकले येया. जुलयाच्या 7 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल 10 थावन 3 वरां फर्स्ट फ्रायडे त्या सुवातेरी एक दीस चुकान आसतना येया. सांजेर म्हज्या मोगाचे न्हू फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सांजेर सेंट डॉमिनीक सावियो चर्च वडाला, सेंट डॉमिनीक सावियो चर्च वडाला सांजे 7 थावन
9 विशेष आराधन म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराचे कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश सो काय नासतना त्या सुवातार थंय येया. तशेंच विनालय आमची रेसिडेन्सी रेटेड जुलय 28, 29, 30 हांगा नांव घाला नंबर घाला तातूंत तुमची नांवां बूक करा. होली लँड टूर ऑगस्टच्या 13 तारखेर दयकन कोणाक येवंक आसा. इजिप्त, इस्रायल, जॉर्डन, फलस्तीन ह्या 4 कंट्रीनी आसतले आनी आमचे ह्या आपुरब्यान मांडून हाडला. आनी हांगाचो नंबर 8828470640 ह्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. देव आमकां वर्ती आशिर्वादांनी बेसवानी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. Praise the Lord. My name is Snois George, and I'm currently working in UAE, Sharjah. Working for an education consultancy as a education advisor. So I came to UAE on 2022 November, and I got this job on December. However, for the further proceedings in January 2023, I encountered a challenge while applying for my job visa. So unfortunately, I did not pass my initial medical examination. However, during this difficult time, my wife reached out to Brother Prakash, who's willingly and lovingly advised us to continue reciting Psalm 121. So I kept reading that, and with unwavering faith and continuous prayers, we witnessed a miraculous, we witnessed a miracle that my medical checkup was rescheduled, and ultimately leading to immediate clearance of my visa without any delays. So we humbly express our heartfelt gratitude to our Almighty God for showering His blessings upon us, and additionally we extend our sincere gratitude to our brother Prakash and his devoted group for their unconditional and continuous prayers. Praise the Lord, and thank you so much once again for all the prayers and wishes and everything. Thanks a lot and praise the Lord. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव मालाडतान आयरीन उलयतां. म्हजे 2 जाण पूत मस्त तेमतान उलयनातले, सुमार वर्सांतान उलयनातले. ते आतां मागीर हांवें सुमार समजयल्यार ते आयकुनात. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें, आनी ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें, आनी ते वर्ड ऑफ गॉड दिवन हांव ते 2 वर्सां रिपीट करतेत आसली. करतना ताणें आतां इल्लेशें उलोवंक आनी परत सुरू केलां. आनी इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्घ आनी होगळाप दितां आनी महिमा दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक हांव बरें मागतां. आनी तशेंच म्हज्या सुनेक काम मेळिल्ल्या खातीर ताका काळजांत हांव अर्घां दितां आनी होगळाप दितां. जेजूक आमच्या जिणेंत मस्त ताणें आमकां राखून व्हेलां, सांबाळून व्हेलां आनी सांबाळून व्हेलां. त्या खातीर हांव अर्घ आनी होगळाप दितां. आनी सगळ्या आमच्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक बरें मागतां आनी पाद्रापांक बरें मागतां. आनी प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरच्यान उलयतां. म्हाका सुमार दीस स्पायनल कॉर्ड पेन आनी लेफ्ट हँड पेन आशिल्ले. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनाशिल्ली आनी दूख इतलें चड जाल्लें म्हणून सुम्या कडेन मागयलें निघताना. सुम्या ही दूख म्हजी गूण कर, मस्त पातयेन हांव मागली. बट नेक्स्ट डे म्हाका एग्जाम बरोवंक आशिल्लें आनी सकाळीं उठ्ठा आसतना म्हजें पेन कंप्लिटली गूण जालां. लायक म्हाका पेनूच नातलें बरी आशिल्लें. बरें करून एग्जाम बरयली. तें देखून हांव म्हज्या सुम्या जेजूक काळजांत हांव अर्घां दितां. म्हज्या जिवितांत देव व्हडलें अजाप केल्ल्या पासून. आनी तशेंच आमचे खातीर सदांच मागतल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या संद्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. थँक यू जिजस. हांव मँगलोरतान उलयतां. देवान म्हाका आनी आमच्या कुटुंबाक केल्या सर्व घराक अर्घां दितां आनी म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव 2022 फेब्रुवारींत ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसा आनी म्हाका एक फावटी तांच्या रितीरेक एटेंड जावंक अवकाश मेळ्ळो.
म्हाका 12 वर्सां जावन मायग्रेन तकली फडाफड आसली आनी रात्री वेळार मगल्या उपरांत म्हाका कंप्लीट गूण जाला म्हणून संतोष भोगता आनी रातीक न्हिदल्या वेळार म्हाका मस्त पांय वळटले आनी थंय सामा जाल्यात. ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्या वरवीं म्हज्या न्हवऱ्याक जेवतना हृदयान शिरकल्ले बरे जावचे सामा जाला आनी ताच्या दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जाला. तशेंच आमचे भुरगें बऱ्या तरान शिकचे खातीर पिटिशन घाल्लें तें आतां बऱ्या तरान शिकता. आमचे खातीर मगल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टीम मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव तांचे खातीर आनी तांच्या कुटुंबा खातीर सदांच मागता आनी तांणी चलोवची सर मागणी आनी रितेरी यशस्वी जावं दी म्हूण मागता.